सरकार वेगवेगळे निमतान आणि इव्हेंटाचेर कोट्यांनी रुपया मोडीत आसा. हालींच नॅशनल गेम्साचे मॅस्कॉट लॉन्चिंगाचो सुवाळो जालो. मोगा मोगा करीत बरीच हवा जाल्ली. मात हे मोगाचेर सरकारान कितले मोडले तुमी जाणा. पळयात गोमंतक टीव्हीचो स्पेशल रिपोर्ट. नॅशनल गेम्साचो मास्कोट मोगा तुमकां उगडास आसतलो. वेर इज मोगा करीत सरकारान आनी खेळा खात्यान बरेच वारे केल्ले. त्या सरकाराचो ह्या मोगाचेर 3 कोटींचो फोग. नॅशनल गेम्साचे लोक आनी मास्कोट लॉन्चिंग इव्हेंट मनोवपा खातीर सरकारान वट्ट 2,80,42,280 रुपया खर्च केल्यात. अंदू गोंयांत जातात त्यो 37व्यो नॅशनल गेम्स. खेर म्हळ्यार 36वो नॅशनल गेम्स 2020 सालांत गोंयांत जावपाच्यो आसल्यो. ते खातीरचो लॉन्चिंग इव्हेंटूय गोंयांत पणजे जाल्लो. सरकारान त्या इव्हेंटाचेर तेन्ना 57,85,000 खर्च केल्ले. मात उपरांत नॅशनल गेम्सा खातीरच्यो साधन सुविधा तयार जावंक पावंक नाशिल्ल्यान गोंयांत जावपी नॅशनल गेम्स उपरांत गुजरातांत व्हेल्ल्यो. म्हटल्यार तेन्ना नॅशनल गेम्स गुजरातांत आनी लॉन्चिंग इव्हेंट गोंयांत अशी परिस्थिती. खर्च गोंयच्या माथ्यार आनी गेम्स गुजरातांत. मात तेन्ना लॉन्चिंग इव्हेंटाचेर खर्च जाल्लो 57,85,000 आनी अंदू 37व्या नॅशनल गेम्साचे लोगो आनी मास्कोट लॉन्चिंगाचेर सरकारान मोडले 2,80,00,000 म्हळ्यार उणे तुणे 3 कोटी. तातूंतूय एक बाब आसा ती म्हळ्यार क्रीडा खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण इव्हेंट एजन्सीन अजून आपले बिल सरकाराक दिवंक ना, देखून हो पेमेंट जावंक ना. जर कंपनीन बिल वाडोवन दिलें जाल्यार हो खर्च आनी कितलो वाडटलो ताचो नेम ना. आतां ह्या 2,80,00,000 रुपयांतले कितले पयशे खंयच्या गजालींचेर मोडले तेंय सरकारान सांगलां. फक्त लोगो लॉन्चिंग इव्हेंटाचेर 1,43,25,412 रुपया मोडल्यात. जाल्यार मोगा ह्या मास्कोटाचेर 4,37,485 रुपया मोडल्यात. मात वेर इज मोगा अशे जायरातीच्या गोंयभरच्या फलकांचेर कितलो खर्च केलो हाचो सारको हिशोब मात सरकाराच्या खेळा खात्यान दिल्लो ना. इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार हे आरोप विरोधकां कडल्यान जायत आसा. गेल्या फावट आमी सरकार तुमच्या दारांनी स्वेरिंग सॅरेमनीचे खर्चाचो आंकडो काडलेलो आनी इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार खरेंच चलता काय ना ते हे आमी लोकां मुखार दाखोवन दिल्ले. आतां आमी नॅशनल गेम्स जो इव्हेंट जाला तेजो खर्चाचो आंकडो आमी आयज तुमच्या मुखार हाडटा. मोगा करून व्हडलो बोवाळ जाल्लो सरकारान एक उमळशीक केल्ली. ती उमळशीक दाखोवपाक एक व्हडलो इव्हेंट केल्लो मास्कोट लॉन्च म्हणून आनी तितून मोगा हो नॅशनल गेम्साचो मास्कोट लॉन्च जाल्लो. त्या मास्कोट लॉन्चाचेर सरकारान 2,80 कोटी खर्च केल्यात. हे 2,80 कोटी मास्कोट लॉन्च ते लोगो लॉन्चिंगा भितरूच धरून हो खर्च आसा. पूण मजेची गजाल म्हटल्यार गेल्या फावट 2020 जेन्ना नॅशनल गेम्साचो इव्हेंट लॉन्च जाल्लो, नॅशनल गेम्साचें लॉन्चिंग जाल्लें, तेजेर 57 lakhs खर्च केल्लो. आतां तो तेन्नाचो खर्च गेम्साच्या लॉन्चिंगेचो खर्च पळोवंक गेल्यार आनी आतांचो मास्कोट आनी लोगो लॉन्चाचो खर्च पळोवंक गेल्यार डबल जावन रावला. आनी तेन्ना तो इव्हेंट केलोच तेंच्यांनी कार पार्कान 57 lakhs म्हणून. पूण नॅशनल गेम्स तेन्ना काय गोंयांत जावंक पावले ना कित्याक आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी नासलो, तो गुजराताक जालो. आतां हो डबलीन आंकडो पळोवन एक खऱ्यांनीच शॉक बसता. भितरलो आमी पळोवंक गेल्यार 2,80 कोटी भितरले 4 लाख म्हणटा ते फक्त तो मास्कोट मोगा जेन्ना लॉन्च जालो लोकां फुड्यान हाडलो तेजेर खर्च केला. तर हे आसले आंकडे नॅशनल गेम्साचे इव्हेंट मॅनेजमेंटा बद्दल. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार.